सर, जो म्हापसा बस स्टँड आसा आमच्या नदरे कडेन येयला की थंयसर खुबशे टू व्हिलरी पार्किंग केलेल्यो आसता, प्रायवेट गाडयो या रेंटल कॅब अश्यो गाडयो पार्क केलेल्यो आसता आनी तुमच्यो बसी ज्यो आसता त्यो मेन रस्त्याक लागलेल्यो आसता. हेजें कितें म्हणून प्रकरण हें? पळय, हे सगळे आमचे बस ऑपरेटर आहा पळय, तेंच्यांनी 3 म्हयने जाले म्हाज्या नदरेक हाडून दिल्ले आसा. आनी सांगपाक म्हाका दुर्दैव दिसता की हांगासर मॅनेजींग डायरेक्टर जो आतां CMन हाडला, रोहन कासकार, कळ्ळें न्हू, ते दिसा ताका लागून ताका नालायक ऑफिसर म्हटला, कळ्ळें न्हू. ह्या नालायक, परत एकदां सांगता, ह्या नालायक ऑफिसराक MD म्हणून थंयसर हाडला प्रश्न सोडोवपाक, कदंबाच्या जाग्यार घालपाक आनी प्रायवेटांचे कितें विशय आहा ते जाग्यार घालपाक. बस स्टँड सगळे हेंच्या अंडर येता. एक्चुली बस स्टँड जे आहा पळय हे ट्रान्सपोर्ट डिपार्टमेंटाची प्रॉपर्टी. ट्रान्सपोर्ट डिपार्टमेंट ते बांदता बस स्टँड आनी कदंबा कडेन ते लिजार दिल्ले वयता मेंटेन करपाक. आमी एक्चुली रिप्रेझेंटेशन दिलां आनी मागल्या ते बस स्टँड की आमी तयार आहा म्हणून प्रायवेट घेवपाक आनी ते मेंटेन करपाक. पूण खंय तरी सरकाराची इच्छा शक्ती ना हे दिवपाक लागून. पुणून दुर्दैवान कितें आसा, 3 म्हयने जाले सेगीत हांव रिप्रेझेंटेशनां दिता. बातम्यो त्या संदर्भान येयल्या, पब्लीश जाल्या पेपरांचेर किंवा इलेक्ट्रॉनीक मिडियाचेर सगळ्यो. घडयाळां घाल म्हणून सांगलेली, ती घडयाळां 3 म्हयन्यांनी फॉलोअप करून वचून ती आतां घातलेली दिसता. आनी हे सगळे पळय हे बेकायदेशीर पळय पार्किंग आहा, हे कशे सुटावे करचे हेचेर हांवें इन्स्पेक्शन मागलेलें म्हापशा बस स्टँडाचेर. पूण ते आयज पर्यंत करपाक हांकां टायम ना. कितें ना कितें मंगळार म्हणटा, खंयचो सोमार म्हणटा आनी तारीख पे तारीख म्हणटा, डेटी दीत रावता. पूण तेन्ना कितें आसा, सरकाराक न्हू कांय गोश्टी सांगल्यार CMाक न्हू पटना. कांय गोश्टी पळय ज्यो आमी सांगता, आतां ह्या ऑफिसरा बद्दल हांव सांगीत आसता वारंवार. तसो आमचो डायरेक्टर पळय आहा हो निश्क्रीय आहा, ते सांगीत आसता. पूण कितें आहा, हांकां ते अधिकारी जेन्ना पळय ते हेंचे कडेन वयता पळय तेन्ना बरें वागता गोडी गुलाबीन पळय, तेन्ना हांकां दिसता कितें ते सज्जन कळ्ळें. पूण आयज दुर्दैवान आतां तूं सांगलेल्या प्रमाणे की तुमच्या चॅनलाचेर तुमी ते शुटींग काडली, सगळें दाखयलें, पूण हे सरकाराक दिश्टी पडना हें दुर्दैव. पूण हांव मागता सरकारा कडेन परत की आनी तो MD ताका जर जाग येता, कुंभकर्णाचे न्हिदेना आहा तो फक्त कितें करता पळय तें म्हाका कांय कळना, कसलें काम करता कदंबान येयल्ल्या. पूण तेणी ताका जर पावता तेच्या पर्यंत जाल्यार तेणी तें जाता तितलें इन्स्पेक्शन करचें आनी आमच्या वांगडा इन्स्पेक्शन करचें. आनी तो बस स्टँड आहा पळय हो सगळो पळय जो प्रायवेट टू व्हिलरी किंवा भायल्यो गाडयो किंवा आनी कितें सगळें ते नाका ते भरला पळय सगळें पळय, तो जाता तितले बेगीन ती काडचो आनी तो बस स्टँड म्हणूनच तेजो वापर जावपाक जावो अशी मागणी करता.